एक्सपोजिशन अनाउन्स केल्या उपरांत 2 कमिटी फॉर्म केल्यो. पयली कमिटी हाय पावर्ड कमिटी आनी दुसरी कमिटी एक्सपोजिशन सेक्रेटेरिएट. आनी आमी जाणो आमचो चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल डॉक्टर प्रमोद सावंत तो जावन आसा चेअरमॅन ह्या दोनूय समितींचो. ताच्या फुडारीपणाखाल हो सगळो वावर इन्फ्रास्ट्रक्चर डिवेलपमेंट आनी अदर फेसिलिटीज तो फुडें वेता. आनी आमी पवित्र सभेचे वाटेन सरकाराचे वाटेन बरोबर वावुरता. दुसरे सुवातेर आमच्या तरणाट्यां विशीं आमचो तरणाटी आमचे पवित्र सभेचे खांबे आनी आमचो डायसिजन यूथ सेंटर आसा पळय तो ह्या आमच्या तरणाट्यां पासत आख्खें वरोसभर वावुरता. खेरीत भाशेन एक्सपोजिशनाच्या वेळार आमचो डायसिजन यूथ डे जावचो आसा. डायसिजन यूथ डे आमच्या तरणाट्यांक एक स्पिरिच्युअल रिन्युअल हाडूंक तांचे भितर. आनी हे बाबतींत आमचो यूथ सेंटर जाले जायते म्हयने आतां वी हॅव डन अ पिलग्रीम क्रॉस. एके फिरगोजेन हो पिलग्रीम क्रॉस वेता आनी ते फिरगोजेची तरणाटीं बरोबर थंयसर येवन तांचो वावर जेजूची पाटलावदारां कशीं ताणें कितें करूं येता बागीवोन फ्रांसीस शावेराची देख घेवन हें सगळें मोतीन घेवन डायसिजन यूथ डे जो जातलो डिसेंबराच्या म्हयन्यान ही सगळी तयारी आमच्या तरणाट्यांची. कित्याक तरणाटीं जावन आसा आमचो पवित्र सभेचो फुडार. डायसिजन यूथ सेंटर इज वर्किंग फॉर दॅट. We have also asked the youngsters, the youth, to come in large numbers, especially on the opening of the exposition, to give a witness of their faith in Christ. That is also what we are doing as far as our youngsters are concerned. तिसरे सुवातेर बागीवोन फ्रांसीस शावेर एक खोडेगांठ आनी ओकोंड यादनीक आसलो. जेजूची बरी खबर ताणें परगटली आनी ओंदूच्या एक्सपोजिशनाचो विशय वी आर मेसेंजर्स ऑफ द गूड न्यूज. उगडास कोत्ता आमकां आमी सगळीं बरे खबरेची परगटणारां. पूण खेरीत भाशेन उगडास करूंक सोदता आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक बागीवोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन ओकोंड भावार्थाचे आनी काळजीदार यादनीक मोटवाशी भावां भयणां आयज आमकांय पवित्र सभेक गरजेचीं. आनी ह्या पासत आमच्या कुटुंबांनी आमच्या आवय बापायनी हाचेर जाय तो भार घालचो. आमच्या गोंयांतूय यादनिकी जिविताक मोटवाशी जिविताक आपोवणी देंवत वेता. आमचो सगल्यांचो तो हुस्को जावंक जाय आनी हें आमचें एक्सपोजिशन बागीवोन फ्रांसीस शावेराचे देखीन जायतीं आमचीं तरणाटीं आमचीं भुरगीं यादनिकी जिविताक मोटवाशी जिविताक वेंग मारतलीं म्हूण हें म्हजें आवडे म्हजो हुस्को.